आयज आमी म्हापसा वॉटर डिपार्टमेंट ऑफिसान गेल्ली आसा उदकाचे प्रॉब्लम घेवन तेंच्या कडेन चवकशी केल्या ते म्हणटा आमी हेच्या टायमार 2-2 वरांनी ह्या आदी पासून सोडटाले आनी अशें सोडटा पूण अशी कंप्लेन लोकांची अशी कंप्लेन येयल्ली आसा की फाटल्या 10-12 दिसां पासून लोकांची येयले ना अशे 4-5 उबी आसा एकता नगर कोल्ली म्हापसा आनी याटेश्वर जे बाकीचे शेतये वाड्यार खुबश्या अशे वाठारांत उदक येयलें ना तेज्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता की हांगा बेगीन दखल घेवची लोकांक उदीक दिवचें उदका वचून लोक कितें काम करूं शकना प्रत्येक हे असलें उदक येता हें उदक लोकांनी वापरपाचें हें उदकाचें हितून कितें काम जाता हें कितें पिवपाचें आयज बायलांक कितलींशीं कामां आसता घरांत हे उदका वचून काय कामां जायना प्रत्येकाक घरान कामां वचून करपाची खुशी आसता की घरान निवळ दवरपाचें कपडे धुवपाचे आयदनां धुवपाची एक प्रत्येक काम उदका वचून जाता सरकारा कडेन मागता हे असलें उदक दिवचें घरान कितें तरी बरे भशेन दखल अंदाजी घेवची आनी सगळ्यांक बरें उदक करचें